आयज ह्या आमच्या मुसंडीच्या कामाची सुरवात करता आणि सुरवात करता आसतना आमचे वांगडा उपस्थित आमचे ग्रामपंचायतीचे आदोसी मंडूर ग्रामपंचायत सरपंच प्रशांत नायक आसा, तशेंच आमचे पंच सदस्य प्रेमानंद आसा, तसोच आमचो नंदेश पंच सदस्य आसा, तसो पो आसा, तशें आमचे सगळे कमिटीचे देवस्थान कमिटीचे सगळे अध्यक्ष हांगा उपस्थित आसा, तशें आमचे ज्येष्ठ असे नागरीक हांगा भाऊ आसा, मागीर आमचे सगळे ग्रामस्थ जे हांगा उपस्थित आसा, हे जी मसण आमची आसा तेजे पांय भरणी करपाचे जो कार्यक्रम आसा तेका लागून सगळे हांगा येयल्ले आसा। तशेंच आमचो जेई PWD बिल्डिंग्स आसो जेंच्यांनी ह्या कामाचे म्हटल्यार डिझायन करपाचे जावं बाकीचे काम करपाचे इस्टिमेट करपाचो बाकीचे प्रिपरेशन आसा तेंच्यांनी खूब हें केल्लो आसा, सो तेयी हांगा आसा। आमचे देसाई आसा, स्वप्नील देसाई ते आयज पावले ना, तशेंच वेंडी आसा ती आयज पावली ना, तशें आमचे कॉन्ट्रॅक्टर रिशब नासनोडकर आसा आनी सगळे ग्रामस्थांक माय मोगाचो येवकार। आमी पळयता की सानंद्रे मतदारसंघात आमची कितलीशीं कामां जी आसा ती आमी कामां चालीक लायिल्लीं आसा आनी कितलीशीं कामां कंप्लीटूय जाल्लीं आसा। आनी तशेंच एक प्रमुखशें काम म्हटल्यार एक मोठें काम जें आमकां हांगासल्या लोकांनी सांगलें, आदोसी मंडूर विलेज पंचायतीच्या लोकांनी सांगलें, तुमी पळयता आसतले दोंगरी आदोसी आनी मंडूर ह्या भागांतले सगळे लोकांक हिंदू जे लोक आसा तांकां सगळ्यांक ही जी मसण आसा ही सगळ्यांक लागता आनी एक व्हडली पैकी म्हटल्यार जागोय खूब व्हडलो आसा हे मसणीचो। सो तेन्ना आमी डिसायड केलें की हें काम जें आसा तें आमच्या फंडा अंडर MLA LED फंडाच्या अंडर हें घेवचें म्हणून। कारण एकूच आसा, तुमी पळयता आसतले की वयली जी जे पत्रे बीन आसा ते पत्रे देंवल्ले आसा, सायडीचे जो स्टोर रूम आसा तो सारको ना, वॉटर फेसिलिटीक लागून मातसो हात पांय धुवपाक लागून प्रॉब्लेम जातालो। सो हें सगळें खंय ना खंय बरे पैकी जावचें आनी आमच्या दोंगरी गांवांत आदोसी मंडूर विलेज पंचायती अंडर हे असली जी कामां आसा ही आमी प्रायोरिटीचेर घेवन ही कामां कंप्लीट करपाचो आमचो प्रयत्न आसा। आनी तेच दृश्टीकोन धरून कशेय भशेन आमचे जे गांव आसा हे बरे पैकी गांव करचे, फेसिलिटीज बरे पैकी मेळच्यो, हेच आमी करून आमी आयज फुडें सरलेले आसा। सगळे लोकांचो, दोंगरेकारांचो, आदोसीकारांचो, मंडूरकारांचो सगळ्यांचो आमकां हातभार लागलेलो आसा। सगळ्यांनी आपआपणाचे जे पॉयंट्स आसा ते मांडल्या। हे करपाक लागून हांव एक स्पेशल थँक्स म्हणपाक सोदता, जो म्हणजे आमचो डिझायनर आसा, जो चीफ आर्किटेक्ट मॉविन बाब, तेंच्यांनी हांगा येवन विजीट केलो, तेंचे टिमीन हांगा येवन विजीट केला आनी तेंच्यांनी येवन हांगा एक बरो पैकी आमकां डिझायन दिलो। तो डिझायन दिल्ल्या नंतर खंय ना खंय बाकीचे जे PWD इंजिनियर्स आसा तांकां वयर सकयल खूब फावटी जालें, कित्याक तेंकांय बाकीची कामां पडलेलीं, डिफरंट प्रोग्राम्स जावं आनी कितें आसा ती कामां पडल्या, पण तें जावन बसून तेंच्यांनी ती काम आमचे इस्टिमेट करून फुडलो प्रोसिजर करून हें पास करून हाडलेलें आसा, म्हणून तेंकांय देव बरें करूं म्हणून सोदता। आनी हें काम जें आसा खंय ना खंय एक बरे पैकी काम जातलें आनी म्हाका दिसता ह्या एंटायर एरियेन एक बरी पैकी जी मसण म्हणटा आमी हिंदू क्रिमेटोरियम म्हणटा ही हांगा दिसोन येतली, हीच हें करता आमी कॉन्ट्रॅक्टरा कडेन मागणी करता, आमचो गांवचोच तो, तेणेन एक बरें म्हटल्यार आपणाचें नांव दवरपा सारकें हांगा काम करचें आनी लोकांनी म्हणपाक जाय की बाबा ही असली जी मसण आसा ह्या एंटायर एरियेन हांगा ना, भागान ना म्हणून ती आमच्या हांगा आमी टोटल काम घेतलेलें आसा, जावं ते फ्लोरिंगाचे, जावं ते रुफिंगाचे, जावं ते न्यू जो आमचो हें आसा स्टोर रूम आसा, स्टोर रूम, विजिटींग रूम, हे सगळे ह्या हितून घेतलेले आसा। वॉटर फेसिलिटी जो हें केल्लो आसा, सो हेजो टोटल जो कॉस्टींग आसा तो 79.1 लॅक जाल्लो आसा, म्हटल्यार येदी व्हडली आमी आख्खी मसण बांदून काडटले। सो सगळ्यांचो हातभार लागला, त्या दृश्टीकोनांत हें काम जातलें। आनी हांव आनी एकदां सांगपाक सोदता की लोकांनी जो आमचेर विश्वास धरला, ह्याच विश्वासान आमी फुडें कामां करीत रावतले। सानंद्रे मतदारसंघात तशेंच आमच्या आदोसी मंडूर विलेज पंचायतीची कितली कितेंय कामां आसा ही कामां आमी करून काडटली। बाकीची जी कामां MLA LED अंडर जावं डेव्हलपमेंटल कामां, ही पायलिंग आसा, आमी तिवूय कामां कंप्लीट करतले, जे करून प्रत्येक जे लोकांक दिसता म्हणजे लोकांची मागणी कितें आसा ती मागणी आमी पुराय करतले। थँक्यू। कितलो टायम लागतलो हेका ऑलमोस्ट आमी 2 ते 3 म्हयन्या भितर कंप्लीट जावपाक जाय। सो जाता तितले आमी जाता तितले बेगीन तरी मागतले की कंप्लीट जावचें म्हणून, कित्याक आतां पावसूय येवपा आसा, सो तेज्या पयलू आमी ट्राय करपाक सोदता की हें कंप्लीट जावपाक, बट इट डिपेंड्स, फाल्यां मदीं पावस पडलो तेंकां डिफिकल्टी जावपाक शकता। सो तेज्या दृश्टीकोनांतल्यान कितलो टायम लागतलो तो खबर ना, बट एक 2 ते 3 म्हयन्या भितर तरी कंप्लीट जावपाक जाय। कमिटी
ना तो आसा. वोट ऑफ थँक्स आदी. तो आसा कमिटी. तुमकां कितलें इम्पॉर्टंट आसलेलें हें काम करपाचें मुसंडेचें? ऑफकोर्स बसवण्णी म्हणटकूच गरज आसतात. आतां पळयात तुमी सगळे पत्रे उडलेले आसा. काम खूब आहा तिका. सिटींग अरेंजमेंट आमचो खंयच्या खंय आसा. तेका लागून आमकां गरज आसली. आमी रिक्वेस्ट केल्ले आमदारा कडेन की बेगांतले बेगीन मातशें करचें म्हणून. सो तेंच्यांनी घेतलें हातीन. तेंच्या थँक्स म्हणटा. हे आतां हे मुसंडेक अहेंच तुमची परिस्थिती आहा पळय ते मुसंडेची कितलीं वर्सां जालीं अशीच आहा? ना तेजे मदीं रिपेर काम चलतालें. हं, केल्लें तेजे पयलीं. डिव्हिजन 1 एकदां टेंडर काडलेलें तेजें. हं. 10 लाख रुपयांचे. पूण तेतून मेंटेनन्स जालें ते खर्चाक. ओके. तर हेका जावंक सगळें फूल काम जावंक ना तेन्ना. सो ते आतां विरेश बाबन 79 लॅक्सांचें काडलां म्हणटकूच म्हाजे हितून जातलें. हांव हे उलयता ते आमच्या देवळाचे अध्यक्ष म्हणून आहा. तुमचें नांव कितें? हांव देवळा विश्वास नासनोडकर. विश्वास नाका. हांव देवळाचो अध्यक्ष. सश्टी शांतादुर्गा देवस्थान आसा. अरे त्या नात्यान उलयता हांव नॉट एज अ कॉन्ट्रॅक्टर. हय ना नॉट कॉन्ट्रॅक्टर न्हू तुमी तेका लागून विचारलें तुमकां. आनी हें पळय आतां हें आहा न्हू कितले लोकांक मुसंड यूज जाता? आख्खे डोंगरी आजोशी मांडूर सगळे हांगाच हाडटा. फूल विलेजी. सगळे विलेजी. तशेंच आमी ना तो उलयतलो कितें विचार तुका. म्हजें नांव उमेश पिऊ कोर्तेकार. हांव एक गांवचो सदस्य. ही मसण आमकां खूब इम्पॉर्टंट. म्हटल्यार मांडूर डोंगरी आदोशी सगळें आमकां यूज जाता. तेजी पळय जाल्यार सामकी सगळी बॅड कंडिशन आशिल्ली. हांव सुद्दां केन्नाय कोणाची दहन करपाक येवपी खूब फेट सरपंच सुद्दां म्हटलें आमी मातशें हें जालें पूण फुडाकार घेतलें खूब आमचे बाब विरेश बोरकारान मागीर तांकां काळजाचें देव बरें करूं म्हणटा.